तुझा आशीर्वाद तुझी पुकारे यादव लक्षाला बरे प्राप्त करून दे. घर संसार सुखाचं करून घे. सांभाळामध्ये रक्षण कर, अभिमान कर, कल्याण कर आणि उत्तम प्रकारचे यश तुझे असं ते पदराक बरे प्राप्त करून देऊन नमस्कार, हांव विनोद प्रभू चिमलकर, श्री संस्थान भगवती चिमलकर माशेल तो अध्यक्ष. तर आयज जी नवरात्र चालू आसा आयचो 4थो दीस आनी आयज आमी जे आमचे सकाळी फुडें शिवरेकर जे पुजारी आहा ताणें सकाळी फुडें देवीचे सगळे म्हणजे अभिषेक करून आरती करून फुलांचो सजावट केलो. दनपारां मागीर परत आरती जावन मागीर नैवेद्य दाखयलो आनी आतां आयज सांजचे आमी जवळ जवळ 3000 पणट्यो पेटोवन हे गांवचे सगळे लोक एकठांय येवन 3000 पणट्यो पेटोवन आयज तांच्यांनी स्वीट घालिल्लें आसा हॉलान. तशेंच देवाच्या भायर हातूंत सुद्दां बरें पणट्यांनी पेटोवन सजोवन आयज तांच्यांनी ही चवथी माळ म्हणजे आमचे एक बरो उत्सव साजरो केल्लो आसा. तशेंच आतां हो उत्सव आमच्या हांगासर मोतार नासता, पयलीं वर्सांनी पयलीं पासून ना. सो पणट्यो पेटोवन किंवा देवीक तरेतरेचे फुलांचें डेकोरेशन करून ह्यो आमी नवरात्री आमी सजयता. आतां दसऱ्या कडेन आमची पालखी जी आसा ती हांगासरल्यान 2:30 सुमार जे ओल्ड थिएटर जी आसा चित्रमंदीर माशेल थंय पॅड आसा आमचें आब्याचें, हांगासरल्यान 2:30 भायर सरून पालखी वयर वतली. तेन्ना थंय आब्याच्या झाडाचेर
पुजन जातलें शेवडेकर पुजारी आहा हे पुजा करतले थंयच्यान मागीर परत पुजा जाल्या उपरांत आरती आनी मागीर प्रसाद आसतलो त्या उपरांत परत आमच्या देवळान येता देवळान येवन मागीर सांगळे करून आरती करून बरें सगळ्या गांवच्या लोकांचे म्हाजून सगळे एकठांय जाल्ले आसतात ते सगळे म्हाजूनय एकठांय येतात आनी तेन्ना कौल बी हें करून आमचे तेन्ना समाप्ती जाता आनी मुख्य म्हणजे आयज ह्या आमच्या भगवती चिमणी देवस्थानाक आमची गोंयची आमदार बाय डॉक्टर दिव्या राणी आमी ताका भाभी म्हणटा तिणें आयज सुद्दां ह्या देवीक सुद्दां येवन देवीची भेट घेतली खूब बरें दिसलें आमकां आनी अशेंच ही आमची देवी जी आसा ही जागृत देवस्थान आसा प्रत्येकाच्यो मनाच्यो इच्छा ही पूर्ण करता आरस विरस केले आज कशें कितें आजचो हें कितें दीस आज आमी ही एक जवळ 7-8 वर्सां पयलीं देवीचो एक कौल घेतलो अशी एक प्रेरणा जाली की दिपोत्सव करचो म्हणून त्या प्रमाणान देवीचो कौल घेतलो आनी कौल घेवन देवीन आमकां निरोप दिलो आनी निरोप दिल्या प्रमाणान हांवें म्हाज्या विचारा प्रमाणान हो दिपोत्सव सुरू केलो आनी ती आमी नवरात्रान सुरवात केलेलो पंचमी दिसा म्हणून पूण काही अडचणीमुळे किंवा देवीचो कौल घेवन आमी योग्य दिवस असो ठरयता आज तो ठरयल्लो आसा आनी त्या प्रमाणान हो आतां साजरो केल्लो आसा दिपोत्सव जवळपास 3000 दिवे लायिल्ले आसा आनी ही देवीची सगळी शक्ती आसा आनी देवीच्या शक्ती आशिर्वादान हें सगळें घडोवन येता आनी हे नवरात्र उत्सव कसो कितें पयले दीस ते लास्ट दीस पर्यंत कसो कितें नवरात्र उत्सव जो आसा तो पयल्या दिसा आमची घटस्थापना किंवा महाबंधन सप्तशती